अधर्म हो। जब जब दुनिया में अधर्म छाएगा तब तक धर्म की रक्षा करने हेतु हम जन्म लेते रहेंगे।
Sí. आपको एक कार्य करना है, आपको पर्वत
with a wooden table and covered in colored mats around the table. These lanterns are generally hung in front of homes during the Hindu festival of lights, Diwali. Kandil in Sanskrit is known as Akasha Deepa, lantern of the sky, Akash Diva, skylight, and in Kannada, Guru Deepa, nested light, or Nakshatra Guru, star, brightness. Hindus in earlier days set the tail up known high, a gesture to invite the spirits of their ancestors moving around to come back home and be with them during the festival time.
You want to show the first one? What are many many what are the vajan? आम्ही सगळे लोक जाती धर्म हे सगळे विसरून पुन्हा एक भारतभर तो सण मनयतात आणि ताचे खासेलेपण वेगवेगळे असतात. आज आमच्या भुरग्यांनी वेगवेगळे कार्यक्रम हांगासर सादर केले. तातूंतल्यान दिवाळी म्हणजे कितें, दिवाळी कित्याक साजरी करप आणि ताचे फाटल्यान उद्देश कितें आसा हाचे कांय इन्फॉर्मेशन जी आसा, म्हायती जी आसा तुमकां सगळ्यांनी मेळिल्ली आसतली. खास करून हांव आमच्या धाकटुल्या भाटुल्या भुरगीं जी आसा तांकां हांवें सांगपाक सोदता. कारण तर आज तुजो समाजा भितर बदल जायत आसा. आमकां अशें दिसून येता की नवीन पिढी जी आसा, आमची जी दायज आसा, आमची जी संस्कृती आसा ताका विसरत चुकलेली आसा आनी ताका खंय तरी एक काळाबंद असो. हाचे खातीर आमी शिक्षक ह्या नात्यान परत एकदा ह्या माणकुल्या पिढये भितर ही नवी जनजागृती जी आसा ती करपाची खाशेली गरज. आनी म्हणूनच वेगवेगळे उत्सव, वेगवेगळे सण शाळे भितर येयली साजरे जावप जावं ते त्या दिसाक जाय जालें ना तरी ताच्या पयलीं ऑन द पीक हें खूब गरजेचें जावप आसा. हांगासर ही माणकुली भुरगीं जेन्ना नरकासूर जाली, कोण कृष्ण जालो, कोण राधा जाली किंवां जाणी आपआपली कला हांगासर सादर केली तर हातूंतल्यान भुरग्यांक एक प्रकारचे प्लॅटफॉर्म जे आसा ते निर्माण जाता. पयर हांव कांय पेरंट्सांक संबोधीत करतालो आनी त्या वेळार एक्चुली विशय आशिल्लो गार्बेजीचो, क्लीन इंडिया, ग्रीन इंडियाचो. पूण तरी सुद्दां थोडोसो उल्लेख हांवें आमची जी संस्कृती आसा, भारतीय संस्कृती, त्या संस्कृती बद्दल हांव उलोवपाक लागलो. आनी पालकां भितर कशा पद्दतीन आमी सण साजरे करचे किंवां कशें करपाक जाय हाच्या बद्दल हांव थोडेशें कांय तरी उलयलें. वसंत पुरुषोत्तम काळे हाचें पुस्तक आसा भरपूर जाण, तातूंत भितर ताणें बरेंच शास्त्र असे सांगलें